आमूस सो आविसूर सुस जियेतल्यांचो खोटो विस्वास. सियोनात इतले सुस जियेतात तांचे कोटा कोटा आनी सामारियेच्या दोंगरार आपूण सुरक्षीत म्हूण समजतात तांचे कोटा कोटा. राष्ट्रा मदल्या पयल्या राष्ट्राचे नांव असते मनीस ते इस्रायलाच्या घोराणे तांचो आलाशिरो घेवंक वेता. काळण्यांक वचात आनी पळयात, हांगा थावन वर्त्या हामाताक वचात, मागीर फिलिस्तेवकारांच्या घाताक वचात. ह्या राजावन ते अदीक पदवेदार, तांचो गांव तुमच्या गांवांवन व्हडलो. दुर्दैवाचो दीस तुमी फुडें धुकलूंक सोदतात, पूण तुमी जबरदस्तेचें राज लागीं हाडटात. वस्तिदांताच्या खाटींचेर आड पडून आनी लांब मोव बाजांचेर हात पांय सोडून हिंडांतले मेंढरे आनी दाटे मोठे पाडकुले मारून बोरी बोरी जेवणां तीं करतात. आपूण दावीद जाल्ले पोरी विण्याच्या आवाजार आनी नवीं वाजोत्रां येवजून काडून बोबो मारून गितां गायतात. पात्रां ओतोसोर भरून सोरो पियेतात आनी सुगंधी धोमधोमीत तेलांनी आपलें आंग रगडटात. पूण झुजेच्या घोट्टानाचें तांकां कांयच पडलोलें ना. ह्या पासत परदेसांत वेतोल्या कोयद्यां मदें ते पयले निर्वाशीत जावन वेतोले. अशी हात पांय सोडून बेकार पडून रावतात तांची मोज सोंपतली. शिक्षा पिडा धर्म कांप धाड. सर्वेस्पोर देव आपणाच्यान सोपूत घेता. उलयता तो सर्वेस्पोर सरशक्तिवंत देव. जाकोबाच्या गोरवाचो म्हाका खांटालो येता. ताचे राजवाडे म्हाका बिलकूल मांदोनात. शार आनी तातूंत आसा तितलेंय हांव दुस्मानाच्या ताब्यांत घालूंक वेता. एका घरांत 10 जाणां आसतीत तर तीं मरतलीं. आनी कोण एक सोयरो मोडी लासूंक व्हरूंक तीं घरांतलीं भायर काडूंक येत आनी घराचे भितरले कुडींत घोडये आसलोल्याक असो विचार करीत, आनी कोण उरला रे, तो असो जबाब दितलो, ना. तेन्ना तो सोयरो म्हणटलो, गपचूप सर्वेस्पराचें नांव आमी घेवं नये. पळयात, सर्वेस्पोर हुकूम घालता. तो मार घालूंक सुरू करताच व्हडल्या घरांची घट्टाणां जातात. धाकट्या घरांचो जाता चुरो. घोडे खोडपांचेर धांवूंक शकतात काय? बैलांक घेवन समदीर कोसूंक जाता. तरी तुमी न्हीद सोडून वीख पिवूंक दिलां आनी प्रामाणीकपणाचें फळ भायर उडोवन कोडू कोडू भाजी खावंक दिल्या. लो देबार हाचे विशीं तुमी मुरगोडटात आनी म्हणटात, आमच्याच बळान आमी कारनाई घेतला न्हय. बरें तर, इस्रायलाच्या घोराण्या, तुजे विरुद्ध हांव एक राष्ट्र उपजोवंक वेतां. उलयता तो सर्वेस्पोर. सरशक्तिवंत देव आनी हामाताचे किंडी थावन आराबाच्या उदकां पुर्यान तें तुमकां पिडापीड दितली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.